सर आमी आतां एक न्यूयॉर्क सिटीर पावलेले आहात. सगळ्याक लायटीत लायटी अजून बार बार बरी ओपन आहात. अजून टायम जाला आतां एक देड जाले रातचे. बापा सकाळी फुडें ड्युटी आहा 8आंक, तरी आमी येयले भोंवपाक. ओके, आता आम्ही आनीक फुडें तर ये ए गाडा गाडा मिला रे. गाडा गाडे पे क्या है? हां, ऑमलेट पाव आहे क्या? गाडो आहलो, गाडो हांगा म्हाका दिश्टी पडला, पण तेजेर ऑमलेट पाव ना, रोस ऑमलेट ना सर, फालतूर तो. बारिश हो गया बंद. आतां बा आमचो पावस गेलो आनी आतां आमी चलत आहात फुडें. चलोन चलोन थकले. हे सुन ना, एक काम कर ना, हे बांध ना, बांध ना थोड़ा. अरे बांधो यार. ओके, माझे लेसीस सुटल्यात, सो हांव बांदूंक रावला आतां. चल या. ये ए बैंसूत किसोन किधर है? बैंसूत किधर है? बड़ा बड़ा बिल्डिंग बैंसूत, व्हडले व्हडले बिल्डिंग आहात. वो वो चलत आहा, चलत रावता वचून. आमचे ते क्रू मेंबर्स मेळटा आमकां. हे पळय फुडें फुडें क्रू मेंबर्स आहात, मेळ्ळे आमचे क्रू मेंबर. तांकां विचारतले हांवें आमी खंय वचपाचें तें. भाई, ये अपना क्रू लोग कर सकता है. अपना क्रू, अपना क्रू है. हाँ. पूछो पूछो, पूछ पूछ पूछ, बोल किधर किधर जाने का? How, how far? Two more block. Two more block. And then right. Right. Then right. Two Hey, more block. Boss. It's raining and pouring, bro. Okay, आता आमकां आमच्या हो फुडें चलपी आहा तेणें हें काडला, शोध काडलो टायम्स स्क्वेअर. किधर है रे? टू मोर ब्लॉक बोला उसने. टू मोर ब्लॉक और क्या? उसके बाद राइट. हाँ, उसके बाद राइट. आगे बढ़ो. अरे सायकल घेऊन खंय? झोमॅटो, झोमॅटो काय रे? आजा आगे थोड़ा. आगे आ जाओ. अरे वडापाव हे बघ, कितें मेळ्ळें म्हाका. वडापाव मेळ्ळो, वडापाव, वडापाव आहा दिसता थंय. बगर तो बगर बिल्डिंग बड़ी बड़ी. ये है अपना, इसका नाम रेंचो है, रेंचो. चल आजा खुल गया. रेंचो. अरे लायट अशी रे हें आसता, ग्रीन लायट आसता ना, चलोवंक पडटा. ये बडे बडे बिल्डींग और बडे. ए अंकल, खंय वयता हो? रातचे 1:30 जाल्ले आहा आनी तरी सुद्दां हांगा लोक खूब जाण आहात, चड ना. खूब कचरो, सगळ्याक कचरो आहा. आमी म्हणटात गोंयान कचरो चड आसता, इंडियाक कचरो चड आसता, हांगाय चड आहा कचरो. फक्त कितें, हांगा माती ना म्हणून चिखल जायना. पळय हें हें कितें नाका जाल्लें. आं, कोणाक मारल्या, कोणाक कितें केलो कोण जाणा. हो म्हाजो घट फ्रेंड सारको. आयज तो म्हाका बरोच खावयतलो दितलो, पिवयतलो. तो सगळे पयशे तो दितलो ना, हा या ना? हाँ, इसको आज मैं बर्गर खिलाऊंगा. हाँ, और हाथों से खिलाऊंगा. हाथों से मत खिला. बस तू तू पैसा पे कर. फोकस बस. तू फोकस पैसा दे रे. तू पैसा दे, मैं तू तेरे फोकस हाथ पैसा दिखलाऊंगा. दे, बाकी मैं देखता हूँ. देख, आगे देख, मस्त क्या है ये? क्या है? चलत हांव दुसून, चलत हांव दुसून पावन पावन आमी टायम्स स्क्वेअर. फुडें कितें मेळटा? भाई, यही है लगता है, वो आ गया टाइम. क्या टाइम स्क्वायर किधर है? हाँ, यही है. हाँ, यही है. हाँ. आ, पहुंच गए. हाँ, आ गया भाई. जर्मनी पहुंच गए. लास्टाक पावलो टायम स्क्वेअर. ही ती प्लेस हांगा चडशे मुवीज जातात. हांगा मुवीज जातात खूब आनी ह्याच प्लेसीर स्पायडरमॅन तो बिल्डिंगेर बी उडकी मारता तो हांगा बरो तो ह्याच आपल्या प्लेसीर तो. आनी हे सगळे हे कितें चल रे, हे कितें चल रे बाबा? ऐसा मत करो रास्ते में. हां, आनी जालें. हुणको आला कितें रे? अरे हुणक्यान पडटलो आहलो तो. खंय गेलो? अरे बॅनसूत किधर गया रे? ए बॅनसूत. सो फायनली टायम स्क्वेअर आमकां मेळ्ळें. हांगा ही स्ट्रीट सारकी बरी चड बिजी आसता. आतां नायट टायम जालोलो आहा म्हणून कांय ना कळना, पण डे टायम खूब बिजी आसता. सो आतां आमी न्यूयॉर्क सिटी पावले टायम स्क्वेअरान आनी हांगा एक चेडो चेड्याक किस करता, चेडो चेड्याक किस करतालो. ए एक लड़का लड़के को किस कर रहा था वहाँ पे. ऐसे कैसे रे? अरे अमेरिका भाई, सब चलता है. चलता. अच्छा, मैं तेरे को करता हूँ. बेन सुद्धा आता आम्ही पावले हांगा बरी. चला, अरे ए पळय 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 उजो मटन चिकन. इधर है कि उधर है? अरे किधर भी घूमो यार, एक ही जगह है, एक ही, सब एक ही है ये. बाला खाना देख रहे, खाना. तू पैसा लिया लाया ना? हाँ. मैं वो ढूंढ रहा हूँ यार. क्या? बर्गर किंग. अरे बर्गर किंग नहीं चाहिए हमको. हमको मांगता है रोज ऑमलेट. इसका इंडियन का कुछ तो समोसा, हमको समोसा मांगता है. अरे आगे यही है भाई. हाँ ये यही अरे है, टाइम्स स्क्वायर. ये बहन सो फोटो निकाल रही, इधर फोटो निकाल. आज पूरा रात हम लोग जाएंगे ना शिप पे. बहन सो बरे फोटो काढले हेचे, बरे फोटो काढले. पळयता आतां, चॅक करता. ऊ अरे कसले फोटो काढले हेणे. अरे बहन सो, तू नेपाली नहीं, तू तो असली इंडियन है रे. तेरे को किस करूंगा मैं? तू नकली नेपाली नहीं, तू असली नेपाली है रे. वो तू असली नेपाली है, असली. क्या फोटो निकाला रे मेरा, एक नंबर. मैं भी डालूंगा व्हिडिओ, ब्लॉग्स भी डालूंगा. फोटो ब्लॉग्सांनी घालता. बरे काढल्या फोटो. ये मेरा वो सबसे अच्छा दोस्त है. ये कोण रे? आपता हय यो म्हणटा. ये मेरे को बुलाती है, बुलाती है मेरे को, लेकिन एक बात याद रखना, बुलाती है लेकिन जाने का नहीं. ये पळय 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 पळय, केदे व्हडले, केदी व्हडली स्क्रीन जात, केदे व्हडले, कितें काय काय कळना. चलत रावया. ए ते बेंस सोडते काय मेरे को, सोडेगा मेरे को. ओके गायज, हांव गाडी मारना. हांव हांव आनी कितें म्हणटा, बॅन बॅन सत बॅन सत गाडी दिसताल्या. माफ करा म्हाका, गाडी न्हू ती. अरे भयंकर. गायज, हांव फायनली न्यूयॉर्क येयला, न्यूयॉर्क सिटी. आनी कितें सांगू, I, मजा येईल. आमी जे पळयतात मुवीजांनी टायम स्क्वेअर, आमी जे मुवीजांनी पळयतात ते सगळे लोक म्हाका पळयतात हांव व्हिडिओ काडटा म्हणून. फोटो चाहिए तेरे को? अरे तू बोल मेरे को सिर्फ. क्या मेन है? हाँ, ये मेन है. अरे ये मेन है. हाँ हाँ, ये मेन. हाँ, ये मेन, नंबर वन मेन है. आमकां कितें फरक पडटा, मेन आसूं नाल्यार कल्याण आसूं. हाँ, क्या ये कौन है फादर डफी? हमको क्या देना देना तेरे, हमको क्या लेना देना. बेंचो फोटो निकाल मेरा मस्त फोटो. तो आतां म्हाजे फोटो काडटा. बरे फोटो काड रे, मारा ना. तो फायनली आमी फोटो काडले, फोटोवांचो फार. आतां तुमी म्हाजे फोटो पळया. डिजनी, डिजनी आसा हांगा. ओके, आतां आमी चलो. हो कोण रे? George M Cohan. ऐसा कर, ऐसा कर. हांगा भंय दिसता कोणी म्हाजो फोन घेवन वचत म्हणून. आतां आमी कितें खावपाक वयतले. चल ना, हम लोग कुछ खाने जाएंगे. हाँ? वाईफाई नहीं है क्या? अरे बहन सुध वाईफाई नहीं करे, खाने का पहिला. बेन जल्दी आ, 3 मिनिट आहा. सगळे हिंदी इंग्लीश सगळे मिक्स करूया हांगा. एक इंडियन म्हाका रेस्टॉरंट मेळटा न्हू, हांव उजो करता पळय वचोन थंय. तेंच्या लायफान इतलो बिजनस करूंक नासता तेंच्यांनी, इतलो तांकां बिजनस येता. एक इंडियन रेस्टॉरंट दिश्टी पडय म्हाका, वचून घापा घाप. गोवन आहले ना सांगूच नाका तूं. आनी फोटो काडपाक म्हाजो फ्रेंड सारको नंबर वन. आं, तेजे काडूंक जाय न्हू फोटो म्हणून म्हाजे काडटा. हय सारा नेपाली लोक सब दिमाग से हुशार रहते. तर वायफाय कनेक्ट करपाक आमी खूब ट्राय केलो, पूण वायफाय आमकां कनेक्ट जायना. तर हम इस दुःख भरी कितें उलयता हांव. जशें की तुमी पळयतात हांगा सारकें स्क्रिनूच स्क्रीन. एक स्क्रीन म्हाका मेळोंक जाय आसली, घरा कडेन लायतलो आहलो आख्खो म्हाज्या रुमान आनी सिरीज पळोवपाचें. इंडियन कोण आहा? अरे हो आमचो इंडियन मरे. इधर खड़ा हूँ, सब लोग. सब लोग कोण आहे? सब लोग जा रहे पास के. हे कपडे बपडे सगळे हांगा म्हाका दिसता दिसाचो पण येता न्हू हांगा. नंबर वन तुका सारकें पळोवपाक मेळटलें. शॉप्स बी बरी बरी शॉप्स आहात. Old Navy, I love gift. गिफ्टां नाका म्हाका. ओ क्रिस्पी चिकन ब्रो, KFC आसा मरे हांगा. KFC यार इधर. नहीं नहीं, उधर नहीं जाएंगे, उधर से जाएंगे बर्गर किंग. बर्गर किंग क्यों रे? बर्गर किंग. और बर्गर किंग ना. क्यों बर्गर किंग? अरे चप्पल लेंगे, शूज लेंगे. बंद है. अरे अगर ओपन रहता ना, सब शूज में लेता रे. हांगा इंडियन्स खूब आहात आणि पाकिस्तानी बी आहात. अरे सुधा. हा बोल्लेस गांजा सारकें दामून मारता हांगा रे. कोण कोण रडटा रे? See you, see you. Friends मेळ्ळी म्हाका on board. Hello, is a crew member. Welcome to New York. Welcome to New York Times Square. तर फ्रेंड्स मेळ्ळी, बरी हॅपी जाली म्हाका पळोवन. म्हाज्या ओल्ड कंपनीन काम करताली. बरें दिसलें मेळोन तांकां. तेंच्यान एक प्लेस सांगलें आमकां, वच खंय फुडें आनी लेफ्ट घे खंय. हांव कोको वयता, वचना म्हाका चलपाक लायक ना. Let's go. भैंस कितें जालें का? सीधा चल, सीधा. सीधा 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 ही चल रहे हम लोग. सीधा जब से आए तब से सीधा ही चल रहे, टेढ़ा थोड़ी चल रहा है कोई. नीचे किधर? नीचे जाने का खोदूं इधर, गड्ढा गड्ढा करूँगा इधर नीचे जाने के लिए. I am so funny bro. माझा व्लॉग नंबर वन. काकी न्हिदता. किसके तू क्या क्या ढूंढ रहा है? कौन सा इंडियन? अरे इंडियन रेस्टोरेंट अगर है ना तो मुंबई भी जाएंगे चल के इधर से, टेंशन नहीं है. हो बेजर, हो बेजर, हो बेजर. लोकांक न्हू अशें दोंगर, हिल्स, माउंटन्स बी खूब लायक जाता तांकां. नेचर खूब लायक जाता न्हू. म्हाका लायक जायना नेचर बिचर. म्हाका अशें असले पेशील लायक म्हाका अशें भोंवपाक मेळपाक जाय. अशें बरे व्हडले बिल्डींग्स, बरे व्हडले व्हडले सारके रेस्टॉरंट्स आनी क्लब्स आनी सारकी बरी बरी व्हडली शॉपां, सारकी जारा, H&M अशीं शॉपां मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका, हांव हॅपी. हें भोंवलो पयलीं, खूब भोंवलो दोंगरांनी, सारको भोंवन दीस काडले खूब. आतां पुरो, दोंगर बी नाका आतां. ओके, अशें केन्नाय चुकोन वचपाक ओके, बट हें म्हाका लायक जाता शॉप्सांनी कितें खावपाक, अशें भोंवपाक. एक अरे पेशाब कर रहा था. हाँ, कौन पेशाब कर? अरे वो इंडियन था रे, उसने सुन लिया. अरे ये तू भी ना साले, साले वो इंडियन था, उसने सुन लिया. मारे मार खिलाएगा हम लोगों को, देख मार कहता हो. अरे कबूतर, कबूतर पकड़ के खाऊंगा तेरे को. अरे भैंसो चल ना, किधर? सर कोक लेके जाएंगे क्या? कोक अरे तू कब खाए? अभी जाके कैबिन में खाएंगे। अभी इतना टाइम हुआ, खाएंगे खाएंगे। जर हांगा आतां 3D। अरे वाह, अरे वाह, अरे अरे क्या मेट्रो जाना है क्या? हाँ, क्या करें बता, तू बता। अरे वो नहीं मिल रहा है, वो बहुत इंडियन खाना मेरे को चाहिए था, इंडियन। ये इंडियन मिलता ना, मैं तुमको सही बोलता हूँ, इंडियन नहीं तो इंडोनेशियन। देख guys, any restaurant here, Indian restaurant? I don't know, sir. Filipino? Yeah, we're Filipino. No, only Jollibee. Only jalebi. Yeah. Ah, but you guys like, no? Jalebi you like, no? There's nothing, man. No Indian food. What is this? I will not come Maybe here. Inside, not maybe in the other block. Yeah? Not this corner. Okay, I'll try. इधर सब लड़की लेके घूमता है और हाँ भी इसको लेके घूमता है वो। ये पैन सुधरा दोस्तों के साथ घूमने का नहीं कभी भी। अरे मैं लड़के के बारे में क्यों बोलता हूँ? वो का वो गाड़ वो किधर है? तर भोंवत आहात आमी, कितें भोंवतात मग कोण जाणा, आतां कितें करतात कोण जाणा। ते पळय मारियाना वो गिरे कितें गिरके एक दिन करेगी कांड। भाई कुछ नहीं है, ये वाईफाई नहीं है, वाईफाई जब तक नहीं रहेगा। एक काम कर, हाँ। शिप पे जा, वाईफाई ऑन कर, लोकेशन लेके वापस आए। कैमरा अच्छा है तो सबको सबको फोटो अच्छा निकालेंगे। आतां आमकां हांगा फोटोग्राफर मेळ्ळो एकटो, तेणें बरें आमचे फोटो काडले, चलता ते। आनी साकू येवन अरे कसले हें खातात रे, हें करतात ते मारिवाना उठतात, हेंचो वास घेवन घेवन आमकां लागले चडले हांगा। ये उस पे होता है ना, वो गेटवे ऑफ इंडिया पे एक एक फोटो, एक फोटो। हाँ, एक फोटो। ते गेटवे ऑफ इंडिया मुंबय तुमी गेल्या केन्ना तुमकां विचारतात न्हू, हे फोटो निकालो, फोटो निकालो। अशें हांगा फोटो काडटात आनी मागीर म्हणटात, आनी मागीर ते तुका फोटो जाय जाल्यार मागीर पे करप तांकां। हांव कोको पे करता। साले बरी बिल्डींग दिश्टी पडली, टेंशन काडटा बावडो। तर आमी आतां भोंवन भोंवन जाम जाले, आमकां कांयच मेळना, ना इंडियन रेस्टोरंट मेळोंक ना, ना फिलिपिनो मेळोंक ना, थगा हें मेळोंक ना, इंडोनेशियन मेळोंक ना, नेपाली मेळोंक ना रेस्टोरंट। आतां आमी वयतात बर्गर हें मॅकडॉनल्ड्स पळोवया बर्गर खावपाक। तें कितें जातालें तें ओपन आसलें पळोवपाचें आनी तें खावपाचो बर्गर। बर्गर खाएंगे ना? अरे बर्गर हमको ना, अरे चॉप चॉप है खाएंगे। पळय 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 जाणा तुमी आतां सिरीज पळयल्या तुमी? Series number 1 series, one plus one piece number 1 series पळयात केन्नाय। तर आमी भोंवन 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 कांयच ना। आ जॉलेबी मेळ्ळें आमकां, जॉलेबी। हें जॉलेबी सस्ता कॉपी ऑफ KFC ना, बट बंद क्यों किया यार? हांगा सगळो हो स्ट्रीट आहा तो सगळो तितून हे कितें म्हणटात तें सगळें सगळे स्क्रीन्स बी सगळे ह्या सायडीन आहा। ये बहुत भीड़ है यार। अरे कितले ऑप्शन्स आहात खावपाक कितें तें कळना आतां। तें म्हणून म्हाका लायक ना हें चिकनाचें तेंचें KFC S C. आमचे गाड्यार वचता न्हू पळय, रोस आमलेट कितें खावपाक जाय, रोस आमलेट। हे कितले ऑप्शन्स आहात रे। तर नांव घातलें मागीर आतां आमी ऑर्डर केल्या, नेक्स्ट करया। प्लीज वेट, $18 आनी कार्ड इन्सर्ट केलें, पीन तुमकां लागचो ना। आनी मारलो कार्ड, चलता जाल्यार पळोवया। Approve, thanks. Take a few minutes. तर ऑर्डर केला तें खावपाक 7955 खंय हांव 7955 खंय रे। तर आमी आतां हें कितें कसलें शॉपाचें नांव कितें कोण जाणा कितें तें। तर घेवन चिकन आनी घेतलें आनी आतां भायर सरले आमी खावपाक। बरी प्लेस पळयतले आनी बसतले आनी खातले। पळय आतां प्लेस बरी आहा। आतां हांगा बसोन खावप बरें लागता लागना तें कोण जाणा. ये इधर बैठेंगे, अपना प्लेस मिला बैठने का. हा हांगा खावपाक मेळटा ना तें खबर ना, बसोंक जाल्यार मेळटा. हें पळय केदो धाकटो तो पळय. हेच्याकून आमचो व्हडलो शोरमा आसा ते गोंयान, हें आमकां पावता. सो हांव आनी म्हजो फ्रेंड बसले हांगा खावपाक. पोट भरता जाल्यार पळोवया, ना जाल्यार आनीक कितें घेवपाचें आसा मॅकडॉनल्ड्सान. असो खाता तो पळय. हे नेपालींक खाड कित्याक येना? कमेंट सेक्शनान सांगात म्हाका. खाता लोक तो पळय, खाता पळय कोण खाता तो पळय. कोणाक दुसऱ्यांक पळयता कितें आमकां कोण जाणा. कैसा खा रहे, किसको देख रहे वो देख. तर आता आम्ही बरें पोट भरून खाल्लें. आतां हांव म्हाज्या फ्रेंड्सांक व्हरता कितें खावपाक, नाजाल्यार तें दवरचें ना आतां. सो तांकां थोडें ऑर्डर केलां, मागीर गेले back to the ship. Sammy म्हणटले पळय, सॅमी. Thank you. Order घेऊन आम्ही वयतात बैक टू the ship. चल जाएंगे, चल. अभी हम चले अपने वापस गुफा में. बोवा करता ते पळय. ये ना हाथ में रख ना, मैं जानता है ना, मैं वीडियोग्राफर हूँ इधर. ये नंबर 1 वीडियो लेता हूँ मैं. हांगा 3 जालीं आतां हांगा आनी म्हाजी 8 ड्युटी आहा आनी गेम जावपाची आहा म्हाजी गेम. 8 ड्युटी आहा म्हाका, म्हाका 7 उठोंक पडटलें. अब इतना ले जाने के बाद इनको बोल 1 घंटा और कर दे. अरे 7 8 ड्युटी आहा, 7 उठोंक पडटलें. कोई ये नहीं है क्या इधर डिपार्टमेंटल स्टोर वगैरह है? 7:30 लायता अलार्म आनी उठता 7:30. च्या कॉफी बी काय आनी फाल्यां 12 वरां ड्युटी. आयचा गोंयच्या गाडी काय गाडी वाडी कुछ नाही चाहिए. 12 वरां ड्युटी आहा फाल्यां आनी परत आयज 13 वरां ड्युटी केली, भायर येयलो. फाल्यां 12 वरां ड्युटी करूंक पडटा. लोक म्हणटात भायर बरें काम करता, बोटीर बरो पयसो जोडटा. कांय ना, ड्युटी चड आसता एक एक फावटी. It's okay, positive रावपाक जाय सदांच. कितली वरां ड्युटी आसूं सदांच पॉझिटीव. काय ड्युटीचें टेंशन नाका. वयतलो न्हिदतलो, 2 वरां न्हिदता, सकाळीं उठ्ठा सारको फ्रेश सारको वयता कामार. आनी 6 जाली काय फाल्यां 6 डिपाचर आहा आमचो. अर्दे मागीर कल्टी मारता हांव, दिसचोच ना हिंका. कल हम लोग का कितना बजे 11 बजे चालू है तेरा? हाँ 11 से 11 से वही 11 से 11 ही है. अरे क्या है यार 11 से 11 कल क्यों डालना है 11 से 11? हांगा चिकन आसलें, गाळ्यार चिकन मेळटालें तें घेवन वचोंक जाय आसलें हांकां फ्रेंड्सांक. अरे ओल्ड मॅन, अबे ओल्ड मॅन दवरला. ओल्ड मॅन कोई जिंदा है? सो रहा है मेरे को लगा किसी ने ओल्ड मैन किया न्यू ईयर का. अंदर जाने का रास्ता ढूंढा. अरे मेरे को नहीं पता, तू बता तुझे से जाने का. अरे छोड़, मैग्नेट की मैग्नेट की मैग्नेट वैग्नेट काय ना. आ जा तुम, जाएंगे चल. ये देख बहन चोद, ये देख इधर से धुआं आ रहा है. भाई भाई धुआं रहता है. सुन किधर जाने का? अरे कहाँ से जाने का अभी? हम लोग कहीं से तो आए थे यार. हाँ कहीं से तो आए थे. कहाँ से आए थे हम लोग? यहाँ पे मैंने फ़ोटो निकाला था क्या? नहीं ना. ही भाई नोबडी 2 मूवी येता नंबर 1 पार्ट 1 तुम्ही पळोवंक ना जाल्यार पळयात. बेस्ट मूवी आहा नोबडी, नोबडी 1. चल के जाएंगे, चल के जाना है हमको. अभी रस्तो आमी विसरले, खंय सायडसून इल्ले ते. ओ बरो ना, वो आमचो क्रू मेंबर. ये हमारा है क्या क्रू मेंबर? नहीं है. उसको बोल क्या कौन से कंपनी में काम कर रहा है, वर्जिन में. भाई वो वाला किधर है जो ब्लू कलर का था ना, हम लोगों ने फोटो लिया था. हाँ रे, वो किधर है? बड़ा स्क्रीन है. इधर से आए थे शायद हम लोग, इधर से आए थे. हाँ अरे इधर से आए थे रे हम लोग. भाई इधर भी तो है ना. हाँ मामा मियाँ कुछ तो था यार, है ना? अरे मामा मियाँ, ये देख ना पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा देखते किधर से आए थे हम लोग. हाँ अरे ये था, किधर है हमारा घर? चल ना, इधर से तो नहीं आए थे हम लोग. नहीं नहीं इधर से नहीं आए थे. इधर हम लोग ना जानते हैं. तू तू भाई देख इस साइड में जा, इस साइड में जाना पड़ेगा. चलो इधर से जाएंगे. रस्तो आमी विसरले, आतां खंय पावता आमकां कोण जाणा. 2 वर न्हिदपाचो आसलो हांव, ताका दिसता अर्दे वर न्हिदोंक मेळटलें पावता म्हटल्यार. आ बिल्डींग पळोवन पळोवन मान दुखली. अरे ये जानता है तो ये काम कर रहे थे, मैंने बोला था देख. अरे खंय पावले आमी? हमारा जगह किधर है? एक काम करें तो ऐसे चल के जाएंगे. चल चल चल, फर्क नहीं पड़ता है. मुझे लगता है ये साइड से ही रहेगा रे. या साइड से आहा दिसता ते. आमी आतां रस्तो विसरले, खंयच्या सायडसून आमी इल्ले ते. बट चलत वयता पावता तें पावचो, टेंशन घेवप ना. सांडल्या सांडले येत मैं सोदूंक. अरे ये देख, ये पार्किंग का देखा था मैंने, लोग ये लोगों देखा था मैंने पार्किंग का. सही रास्ते पे जा रहे हैं हम लोग, टेंशन नहीं है. क्या टेंशन हो भी गया तो क्या होगा, बोलेंगे गुम हो गए अमेरिका में. गुम हो गए? अरे ऐसा ही नाम खराब है इंडियंस का पहले ही. तर आता आमी चलत वयतात, चलत वयतात, पळोवया खंय पावतात ते. अजून आमकां आमकां रस्तोच मेळोंक ना खंय तो. पोट भरलेलें आहा. अरे हम लोग उधर ही थे यार, उधर से इधर आ गए. किधर थे तुम लोग? हम लोग वापस उधर से गए थे ना. अरे बाबा खंय पावले, खंय पावले तेच खबर ना. Two four 54 streets, west streets. आतां वचोन न्हांवपाक जाय, न्हांवन न्हिदपाक जाय. अरे बाबा, अरे म्हाका याद करा लॉन्ड्री से टावल लेने के लिए. अरे यही तो था वो ग्राउंड, यही तो है. नहीं है ये? अरे पहुँचेंगे आज, होगा कहाँ भाई, क्या पता मार दे वो देख इतना. ये अंधेरे में कैसा दिख? हम लोग और उधर है, इधर उधर मुधर किधर. अभी बसल्या बैठू का इधर बसल्या बरें दिसता. चल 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 या चल. और उधर बैंक ऑफ अमेरिका. हाँ और उधर था, और जाने का उधर. चल चल के अगर इंडिया में पहुंच गए ना तो टेंशन नहीं है. आता मी इतले चलल्यात, इतले चलल्यात की खाल्लेलं ते सगळें जिरलें. हांगा इंडियन्स आनी इंडियन्स खूब आसा हांगा आनी पाकिस्तानी. खूब अशे घेवन बरे बरे कामाक आहात, बरे जोडटा आसतले न्यूयॉर्कान. भाई तू डर रहा है क्या? हाँ, डर मत, हाँ, मैं हूँ तेरे साथ, डरने का नहीं. तू है इसीलिए तो डर रहा हूँ. अबे साले, तू ना एक वन लाइनर्स पॉइंट अच्छा मारता है. तू है तो डर रहा हूँ ना मैं. चल ये अरे देख. हाँ? जाना है एकदम. तेरे को ना ऐसा पेट पे मुक्का मारूंगा, जो अभी खाया ना तूने चिकन, पूरा निकालूंगा बाहर. मेरा दोस्त है, हाँ, ये मेरा दोस्त है, मेरा दोस्त है, नेपाली है ये. इसको बुरी मारेगा अरे. इसको कोकरे मार के मारूंगा मैं एक दिन. नेपालींचे तुमकां खबर आहा कितें तें? भाई, उल्टा रास्ता आ गया. नेपाली बरे मनीस सारके. भाई. काळजांसून खूब बरे. जो भाई, हम लोग अपना रास्ता रास्ता भटक गए हैं. भटक गए. रास्ता भटक ये गए. हम लोग उल्टे तो नहीं जाए ना, जा रहे ना, मायामी ना पहुंचे हम लोग. अभी पूछ भी नहीं सकता किसी को. किसी को गोवा आता नहीं, नेपाली आता नहीं. ये नेपाली, ये नेपाली सबको आएगा रे, नेपाली लोग इधर रहेंगे. हाँ. नेपाली लोग वो इधर गाड़ी आ भाई, सबके लिए गाड़ी आ रहा है वहाँ. हम लोग सारा गरीब लोग. हम लोग चल के जा रहे हैं. चल के, और वो भी गुम हो गए. वो भी गुम हो रहे हैं. ये ऐसा कैसा लोग है? गूगल मैप भी नहीं हमारे पास, कुछ नहीं है. गरीब लोग हैं. हमारे पास कुछ नहीं है. हम अभी जा रहे हैं चल के, चल चल के. ये दोस्ती हम छोड़ेंगे नहीं, मरते दम तक चलते रहेंगे. तुम लोग को बाद में कोई बोलेगा बाद में कि पता दो चलेगा. अनजाने दो दोस्त, एक नेपाली और एक इंडियन, न्यूयॉर्क में अरे एक चूहा उधर से चूहा मिला हाँ, था, ये था, ये जाने के टाइम पे. हाँ. चूहा मिला था ना, ये चूहा इधर, ये देख देख बस, देख. रास्ता हाँ, हम सही लोग जा ठीक रहे हैं. ये ओ, दूसरा, दूसरा भी है साला. अरे ये भाई. साला. देखा, अमेरिका में चूहा. ये सही. अरे वो गार्बेज नहीं मिला रे जो हम लोगों ने देखा था. वही तो, अलग जगह है. ये साला. एक एक बिल्डिंग देखना था, कहाँ है वो बिल्डिंग? कौन सा? थोड़ा इधर आगे ना, उधर जाना है यार. हाँ, मैं तो वही तो ये बोल रहा था. हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था? चल चल के, चल चल के बात है, तुम लोग को जैसे न्यूज़ में दिखेगा कि एक इंडियन बंदा और एक नेपाली पूरा न्यूयॉर्क में चल चल के, चल चल के बूढ़े हो गए और जल्दी आ, जल्दी आ. बूढ़े होने के बाद भी उन लोग ने रोके नहीं, क्योंकि उन अरे अरे जल्दी आ, जल्दी आ, जल्दी. उनका मंजिल, उनके उनको मंजिल उसका देखना था, पकड़ना था. हाँ, देख, तुझे याद है ये वाला बिल्डिंग, वो वाला बिल्डिंग? अरे ये क्या है? ये क्रू मेंबर है क्या? नहीं, अभी अरे फ्लावर्स दिखे थे, मिले थे ना हम लोग को आने के टाइम पे. फ्लावर्स देख, फ्लावर्स. उसको जाके पूछने का ना, भाई हम लोग क्या सही रास्ते पे है? क्या बोलेगा वो? वो भी बोले, मैं भी पहले भटक गया था, गुम हो गया, अभी इधर हूँ, आ जाओ. भाई आ जाओ. आ जाओ. तेरे को मैं सही रास्ता दिखाता हूँ, आ जाओ. खोली में लेके गया, किडनी निकाला हमारा. अरे देवा. कैसे कैसे लोग रहते हैं. क्यों ऐसे, को ऐसे लोग रहते इधर? अजून आमकां अजून आमकां खबर ना आमी खंय आहात ते सारके आहात ना कितें आहा तें खबर ना. बॉयज एंड गर्ल्स एंड सगळ्यांक एक सांगता, हय द्या, समज तुमकां खंय बोटीर काम करपाक जाय जाल्यार तुमकां तुमचे न्हिदेची सॅक्रिफायस करूंक पडटात. भायर वचपाक जाय तुमकां, बश्टें भायर वचोंक मेळना, तुमकां सॅक्रिफायस करूंक पडटात. तुमकां न्हिदोंक 2 वरां, एक वर, तें सुद्दां व्हडलें दिसतलें न्हिदपाक. म्हणून हांव चडसो भायर वचना, कित्याक म्हाका न्हीद खूब जाय पडटा. हांव न्हिदता खूब. आनी आयज भायर येयला हांव न्यूयॉर्कान कित्याक म्हाका पळोवपाक जाय आसलें न्यूयॉर्क. ये देख. नेक्स्ट टायम म्हाका पळोवपाक मेळटलें जाल्यार खबर ना. आनी स्पेशली रातचें आतां हांव ए हो कुत्ता न्ही. इधर गरम है, इसलिए वो सोया उधर. हां. गरम जगह. रातचें म्हाका आतां रातचें पळोवपाक मेळटलें जाल्यार खबर ना. सो हांव डे शिफ्ट आहलो आयज. मागीर 12ंक भायर 1क भायर सरलो आनी आतां 3, 3:30 जावपाची येयली. 3:30 जालीं, वयता म्हटल्यार 4 जातली पावता म्हटल्यार. आनी न्हांवता न्हिदता म्हटल्यार बॉडी इतली वॉर्म जालेली आहा की न्हिदूय बेगीन पडची ना. आनी खाल्ला बी आमी. सो 4:30 जातली न्हिदता म्हटल्यार. आनी न्हिदोन उठोंक जाय 7:30, 5:30, 7:30, 7:30. सो 3 वरां, 3 वरां न्हीद. सो न्हीद 3:30, 7:30 उठलो, 8 म्हटल्यार ड्युटीक पावलो न्हेसोन युनिफॉर्म घालून. 8 ते 12, 8 ते 8 म्हटल्यार तितून एक आमकां फक्त जेवणाचो ब्रेक आसता आनी एक कॉफी 15 मिनटाची ब्रेक आसता. चालो. अरे भाई मिल गए रे, कोई तो मिल गए. कोई तो बाय. मिल गया, बाय. हम लोग क्या सही रास्ते पे जा रहे हैं क्या शिप ठीक है ना? शिप पे जाने के लिए? अरे तुम्हें पता नहीं है क्या यार, तुम लोग भी भटक गए लगते हैं. भाई इधर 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 इधर. अरे ग्रीन लाइट है ना. तर हम लोग को क्रू मेंबर्स मिल गए. क्रू मेंबर मेळ्ळे आमकां हांगा. माजर हा बारीकशें, क्यू क्युटी पाय. हाय बेबी, माजर. वाव, सो ब्युटिफूल. वाव, व्हरोंक गो तुका बोटीर? बोटीर येतलें? पळय कितलें ब्युटिफूल म्हाका तें. चिकन खाल्लें घे, वास घे, वास घे. चाट्टा कितें कोण. माजराक हात लावपाक मेळना दिसता हांगा. खंयचो आवाज येयलो. हय. तर आतां आमी स्टोरान येयले. स्टोरान पळोवया कितें आहा तें हांगा. कितना है इसका? अरे कुछ नहीं चाहिए इसको, वो नहीं खाएगा. चल रही लिया कुछ वेज में, कुछ लिया. आमचो आनी एकटो फ्रेंड आहा, तो वेजूच खाता फक्त, काय नॉन वेज खायना तो. म्हणून ताका वेज कितें पळोवपाक येयल्ले आमी. भाई हम लोग इधर ही है ना. चल भाई, चला भाई. चल बाय. तर आतां तुमकां सांगतालो की सगळ्यांक अशें, चल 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 चल, सगळ्यांक अशें काम काम आमचें अशें आसना. थोड्यांक कमी आसता ड्युटी आवर्स, लायक 8 वरां, 7 वरां, 10 वरां. आमी धरतात सिक्युरिटी डिपार्टमेंट. नहीं रे, तुम तू मुझे एक बात बता, सबसे ज़्यादा काम कौन सा डिपार्टमेंट करता है शिप पे? भाई. हाँ? तेरा डिपार्टमेंट कौन सा है? अरे सिक्योरिटी ना. हाँ. तू तू कौन, तू क्या है ये क्या? हाँ. हाँ, अरे मुर्गी काट कट करने वाला है क्या तू वहाँ पे? तेरा तू कौन सा डिपार्टमेंट ना है? क्या चाहते हैं? अरे कहना बता, क्या हमारे चाहते मेरे पब्लिक को बता, कौन सा डिपार्टमेंट ज़्यादा काम करता है? ए भाई, काम से मैं डरता नहीं. और काम कभी करता काम नहीं. मैं करता. ओके, सो सगळ्या डिपार्टमेंटांक काम सेम आसना. सो तुमकां समज खूब जाण विचारतात म्हाका बोटीर कशें एप्लाय करपाचें, बोटीर लायफ बरें आसता आनी खूब जाण म्हणटा तुजें लायफ बेस्ट, तुका बरी बरी प्लेसीस पळोवपाक मेळटात. सो पॉयंट हें की बरे प्लेसीस पळोवपाक मेळटात केन्ना केन्ना, पूण न्हीद न्हीद सॅक्रिफायस करूंक पडटा. काम तुका खूब आसता आनी फॅमिली पयस आसता, होम सीक जाता तूं. सो तशें तुका सॅक्रिफायस करपाक शकता जाल्यार बोटीर येवपाचें. ओके, सो आतां आमी पावपाचे येयले दिसता. खंयसून आमी वयता कोण गुफार कितें आहा. मेरा भाई मेरे साथ है तब तक मैं डरूंगा नहीं. हाँ, एक गुफा में आ गए हम लोग यार. जब तक मेरा भाई है, अगर कोई मिला और बोला किसी ने कि पैसा दे दो या और कुछ दे दो, तो क्या देगा? हाँ, तेरे को तुझे अगर किसी ने बोला पैसा दे दो या और कुछ दे दो, तो क्या देगा बोल? क्या दे सकता है यार आदमी नहीं चाहिए. मैं बोलूँगा पहला इसको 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 ले लो, ये इसको मैं गिरवी रख के जाता हूँ. भाई देख. दिखा उनको, वीडियो बना. देख. भाई बहुत कोशिश किया है, इतना चला, इतना चला. पळय, ह्या म्हाज्या फ्रेंड्सांक आमी घेवन वयताले, बट आमी इतले चल्ले जाणा सी आतां आमकां जायना, पोटाक आनीक भूक लागली जितले आमचे. सो उनको सॉरी बोलेंगे. जा वचोन तांकां आमी सॉरी म्हणटले. तर आमी थोडे खातात. ओके, सगळे खावचे ना, थोडे दवरतले तांकां, बट चड खबर खाता पयलीं रूच येता तोंडाक. हे पळय, आतां आमी चिकन पोटाक भूक लागलो, मेळना म्हणून आमी चिकन खाल्लें, खाल्लें तेंचें हाडलेलें तें. बट ही पळय बोट मेळ्ळी आमकां, ही पळय बोट मेळ्ळी आमकां आमच्या फुड्यान. अरे 2 सेकंड रावतले न्हू आमी, 2 मातशे आनीक 2 मातशे मिनटां पूण चल्लेले फुडें जाल्यार आमकां बोट दिसतली आसली आनी आमी चिकन खावचें नासलें. कितें करया आतां? तेंचे बेश्टे चिकन खाले. अरे और एक पीस खाएंगे? अरे बराबर करेंगे ना, ऐसा 10 हो गया ना। वो जाने किधर से, जाना किधर से? म्हाका खूब अशें वायट दिसलें आमी चिकन खाल्लें म्हणून तेंचें. पावल्ले आमी 2 मिनटां मातशें रावले जाल्यार आमी 2 मिनटां रावले जाल्यार आमकां पळय बोट दिसतली आसली. चिकन खावंक पडलें, खाल्लें तेंचे बेश्टें. भाई वो लाने तो देगा ना ऐसे। और एक खाएंगे चिकन पीस, क्या बोलते हैं? तो उधर अंदर तू तू एक का मैं एक खाता हूँ। हाँ बताएंगे नहीं उन लोगों को। भाई गेट किधर है यार फिर? अरे गेट किधर है? हाँ इधर से अरे गए तो गए थे हम लोग सीधा। हाँ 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 किधर अंदर खुला। खुला है, चलो पावले रे फायनली, फायनली पावले. धांवया हांगाच्या पयलीं, रावनात गाडयो. आमी पावले पळय, आमची मम्मी दिसली आमकां. हे रे हे चल ना, चलता नहीं क्या ये? रुक ना, चलेगा. अरे रुक, चलेगा. अरे बड़ो पाड रे छे. अरे बाबा, अरे ये चढ़ के मैं थक गया. थोड़ा चिकन का तो चिकन मिलता ना तो अच्छा होता रे. तेरे पास क्या है? मुझे लगता है वो लोग ना ज़्यादा खाएंगे नहीं रे, उनको भूख नहीं है. रात के 3 बजे कौन खाएगा? उनको बुलाएंगे इधर। हाँ खाएंगे हम लोग। हंसी दे, हंसी दे। खाएंगे क्या? क्या करेंगे? पेट भर गया नहीं। तर फायनली आम्ही पावले आनी स्क्रिनींग जालें, फ्रेंड्सांक दिलें खावपाक दिवपाचें आसलेलें तें. आतां हांव केबीनान वयता आनी न्हातलो आनी न्हिदतलो. ओके, सो तुमकां व्लॉग कसो दिसलो जाल्यार सांगा कमेंट्सांनी. आनी तुमकां पूण आनीक व्लॉग्स जाय म्हाजे जाल्यारय सांगात, नाजाल्यार हांव करना. चल बाय.